5 family members were injured in Aldona around 11:30 p.m. Sunday when a massive mango tree from a church compound collapsed onto their house, triggering swift rescue efforts. Fabrica member Flavia DaCosta said the tree fell suddenly, and the injured were taken to Aldona PHC and later shifted to GMC Bambolim for scans and treatment. A 1.5-year-old child suffered a head injury requiring stitches, while the mother, also with a head injury and vomiting, was referred for advanced care. All reports were later normal though the house was badly damaged, said Peter. MLA Carlos Ferreira said fire personnel cleared debris quickly, losses exceed 1.5 lakh rupees, and ward member Pranesh Naik noted timely action prevented a bigger tragedy. आज म्हाका टीचर फ्लावियान सकाळी फोन केला सांगपाक की एक झाड पडलो म्हणून हिंगा आनी फायर ब्रिगेड जाय म्हणून रोखडे फायर ब्रिगेडा म्हापशा फोन केला एंड आय मस्ट अप्रिशिएट देयर प्रॉम्प्ट सर्वीस. रोखडे आयले, म्हाका दिसता 15 मिनटांनी आयले एंड अटेंड केले, झाड कापले आनी फाटल्यान पळयता झाड घराचें पडलोलें आनी टीचर फ्लावियान सांगले ते प्रमाणे 4 जाण आसले ते पिटर सोडून सगळे बायल आनी तेगे आवय आनी भुरगीं पासून इंजर्ड जाले, जीएमसीन पासून वयले शिफ्ट केल्ले. I hope they are good now, they are recovering and there is no major internal damage. म्हण एक हांव लोकांक सांगूंक सोदतां, आतां तयारी कर पावस येचनी पयलें, कित्याक तुमगे झाडां फकत रस्त्यार देगेर आहात ते रस्त्याचेर ओवरहँगींग आहात तें चिंतनाका. तुगे घरान तुगे बाटान खंयचीं आहात जाल्यार तुका दिसता जाल्यार आडोळेन हायली जाल्यार कोण्यान किड्यान हायली जाल्यार मातशें पळोवया, चिंतनाका ते आनी आंबे मेळटले हें कोन्न चिंतनाका. कित्याक तें झाड तुजेर पडलें ना तुगे घराचेर पडलें आनी तुगे घर मागीर कंप्लिटली डॅमेज जातलें, कोण मतलो तूं ना जाल्यार आनी कोण मतलो. देखून हांव म्हगे रिक्वेस्ट ऑल टू टायम, कित्याक आत काट केल्यार सगळें दिसता, पावस आहा तेन्ना पावसा टायमा आनी प्रॉब्लेम जाता काट करपाक. सो म्हजे रिक्वेस्ट सगळे लोकांक, आमचे फकत आल्दोनचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही फूल गोंयांक हांव रिक्वेस्ट करता, मातशें पळयात तुमचे झाडां आनी इमर्जन्सी म्हूण तुमच्यान काट करूं जाता. मागीर एक फॉर्म फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिवपाक जाता, तुगे झाडां म्हणना दुसऱ्यागे झाड मार म्हूण. आनी बेगीन एक्शन घेयल्या आमी म्हणटा प्रिवेंशन इज बेटर देन क्युअर. तुमी पयले एक्शन घेयल्या तुमकां फायदो पडटलो. हांव कोणाचें वायट कितें म्हणूं सोदना, म्हूण हांव हें रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमगे लायफ आनी तुमचे फॅमिलीचे आनी तुमगे शेजारी आनी कोणा आहात ते तेंचे लायफ तुमच्यान सेव करूं जाता. आनी अगेन आय वॉन्ट टू से लास्ट a big thank you to the fire brigade, especially the Mapsa fire station, for having come and promptly attended to this request. Honorable MLA Kallu sir हाणें म्हाका फोन केलो डायरेक्टली. सो इमिडिएटली हांवें टर्नआउट केलो आनी हांगा थॉमस चर्च म्हणटा ते हलदोना थंय आयलो. हांगा येयल्या उपरांत हांवें पयलीं इन्क्वायरी केल्या, झाड पडल्या उपरांत पळयता जाल्यार घराचें सारकें डॅमेज जाल्लें आसा. फर्स्ट आय फायंड आउट द इंजरीज ऑफ द पर्सन. ह्या घरान 5 लोक रावताले, 3 चेडवां, एक घोव आनी एक बायल. पूण घोव तेचो भायर आसलो, पूण ती 5 जाणां एफेक्टेड जाल्यात. पयलीं ताका 5 जाणां कोणा लेग इंजरी, कोणा हेड इंजरी अशे गोश्टी जाल्ल्यात. सो इमिडिएटली हांगाचे लोकल चर्चा मनशांनी ताका इमिडिएटली गांवार हॉस्पिटल हेल्थ सेंटर आयल्या. त्या उपरांत तेजी रिफर केस GMC पणजे केल्या. सो मेडिकल ट्रिटमेंट इज गोईंग ऑन देयर. सो इमिडिएटली आमी आमच्या गाडी पावल्या उपरांत फायर एमर्जन्सी कटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलां. सो आमी ते घरा वयले आतां इमिडिएटली ते सगळे घराचे आतां रिमूव केल्ले आसा. जी ब्रांच ऑफ ट्री पडल्या ती सगळे काडला. एस्टिमेट हेचो मोर दॅन 150 lakhs. जी फाब्रिकाची चर्चीची प्रॉपर्टी आनी काल रातचे कितें काय म्हणटा जाल्यार हो आंबो जो आसलो तो म्हाका दिसता काल वाऱ्यान हे आमचे पिटराचें घर आहा आमच्या सायडीकूच ते घरार तो आंबो पडलो आनी खूब घराक ते डॅमेज जाल्ले आसा. तशेंच पर्सनली तेजे बायलेक आनी तशेंच तेजे भुरग्याक खूब बरी इंजरी जाल्ली आसा. मेन म्हटल्यार तशीच तेजे इंजरी जाल्ले तेन्ना ताका मागीर आमी ताणेन घेवन ताका वयर गांवार हॉस्पिटलान व्हेलें. मागीर ताका थंयसून ते चड मातशी इंजरी आसलेल्या कारणान ताका मागीर शिफ्ट केलें बांबोळे आनी आतां मातशी ती स्टेबल आसा. पूण ताका खूब मार भरलेलो आहा आनी म्हाका दिसता हे झाड पडलेल्याक आमचे पिटराच्या घराक खूब डॅमेज जाल्ले आसा. आनी कांय न्हू म्हणल्यार सरान आमकां आयज सोमतेच फायर ब्रिगेडीक आफोवन ते झाडाचें कितें आहा तें कट करून कितें आहा पळय ते सगळे सरान खूब आमकां हेल्प केल्लो आसा. तेन्ना हांव सराक आमचे कालू सराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Like, subscribe and get notified.